धर्मीक शांतता इबाडपी विधानां करप ही वायट गजाल, देखून कोणेच धर्मीक विशया वयल्यान विधानां करची न्हय, अशें आवाहन मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान केलां. वास्कोन छत्रपती महाराजा विशीं केल्ल्या वादग्रस्त विधानाचो विशय विधानसभेत मांडला. सरकार हो प्रश्न योग्य तरेन सुटावो करतलो, असो विश्वासूय आमदारान उक्तायलो. It is very sad, जाणा मरे. You see, Goa is a very peace loving state. आयज गोंयांत आख्खे जगाचे, आयज गोवा पळय, आयज खंयच्याय वर्ल्डान तूं चल, खंयच्याय कंट्रीन चल, गोवा म्हटल्यार सगळे जाण वळखतात आनी आमकां जो रिस्पेक्ट मेळटा जेन्ना आमी भायल्या गांवांत जा, "From where are you?" "We are from Goa" म्हणटा पळय, तेन्ना "You are go from Goa" म्हटल्यार गोंयची कशें आसा एक इमेज, कशें पीस लवींग पिपल. लोक सारके इतले अपुरबायेन रावता, सगळे लोकांक इतले बरें आशिल्ले. सो आयज गोंयांत केन्नाच म्हणजे कम्युनल टेंशन म्हणटा तें केन्नाच जावना. Goa is always a peace loving state. आनी जे लोक अशे चुकोन या मुद्दाम जावन कोण अशे इन्सिडंट तयार करपाक सोदता, ते खंय तरी एक वायट गजाल. म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आमचो गव्हर्मेंटाचो, आमच्या सीएमाचो, कित्याक आयज काल सीएमान एसेंब्लीन सांगलेलें आसा, Goa is a peace loving state आनी सगळे जाण आमी वांगडा रावपाची गरज आसा म्हूण. म्हाका दिसना असले स्टेटमेंटाचेर कोणाचेर कितें फरक पडपा पडटले अशें. बट म्हाका खंय तरी दिसता, केन्ना खंयचो एक जावं, खंयच्याय धर्माचो जावं, तो मागीर हिंदू जावं, कॅथलीक जावं, मुस्लीम जावं, सीख जावं, इसाई, कोणूय आसूं, तेंच्यांनी बाबा स्टेटमेंट करतना एक विचार करून स्टेटमेंट करचो पडटा आसता. खंयच्या एक रिलिजनाक, एक सर्टन सेक्शन ऑफ लोकांक हर्ट करपाक लागून न्हू. आनी एक खंयसरूय वयर सकयल कितें जालें आनी प्लस आमच्या फादरान जो स्टेटमेंट केलो, तेणें तेजी माफीय मागलेली आसा. सो म्हाका दिसता तो इशू काबार जावंक जाय. म्हाका तो इशू चड घेवन बसचो न्हू. आनी बाकीची काल म्हाका दिसता डिमांड करून, म्हाका दिसता ही एफआयआरूय लॉन्च जाल्लेली आसा, केस जाल्ली, तो law will take its own. But खंय तरी कम्युनल डिस्टर्बन्स हे टेंशन लोकांच्या मदीं, आमच्या भावा भावा मदीं घालप हें बरोबर. कित्याक आयज आमी गोंयान आख्खे सगळे धर्माचे, सगळे जातीचे लोक सारके पीस लविंगली आमी रावता वांगडा. केन्नाच कोणाचे वायट चिंतना. सो तांकां एक भंयाच्या वातावरणात रावपाची गरज ना. तेका लागून आमी सगळे जाण वांगडा रावचे. आनी म्हाका पूर्ण आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाला खबर आसा कितें हे जे आसा पळय, गोंयांत कसलें डिस्टर्बन्स जावपाक दिवपाना आनी everything will be resolve.